सर, तुम्ही आज कॅज्यू फेस्टिवलला गेला. या तिसऱ्यांदा एक सक्सेसफुल फेस्टिवल जाता, त्याबद्दल सांगा. एक बरी गजाल केल्या आमच्या मॅडम डॉक्टर दिव्या राणे. जे एफर्ट्स आसा आनी तुका सगळ्यांचो मागीर आशिर्वाद आसा आपल्या सगळ्या मिनिस्टरांचो, मागीर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा. आनी म्हजो प्रोडक्ट पळय पयलीं कॅज्यूचो ते सगळ्यांक प्रदर्शन करपाक मेळटा. आनी वेगळे वेगळे जे पळय ते प्रोडक्ट आसा ते कशा पद्दतीन आमी मार्केट करूं शकता हें दाखोवपाची एक सगळ्यांक संदी मेळटा. आनी म्हाका दिसता खूब अशे म्हणजे यंग जे पळय एंटरप्रेन्युअर आसा ह्या फिल्डान वचपाचे, तेजेर प्रोसेस करपाचे म्हण जावं नॅचरल प्रोडक्ट बेश्टे दिवपाचे, ते खुबशे पळोवपाक मेळटा. आनी एक दोन दीस कशें आसा की सगळ्यांक उमेद आसतली. हितून खबर आहा की आमगे गोंयकार म्हणल्यार कशें आसा की काजूचे सामके एकदम वेगळे वेगळे सगळे म्हणजे मोठे धरून आमगेले फ्रुट्स पळय एपल पळय आसा ते धरून ताजो फिनिश प्रोडक्ट सुद्दां आमी सगळे पळोवपाक मेळटा. सर, खंय तरी सरकारान एक आतां आमी पळयल्या मांद्रे बी एक कॅज्यू प्लांटेशनाक उजो लागलेलो आनी खूब कडेन लागता, ती खंय तरी सेफगार्ड करपाक करतले. ते कशें आसना त्यो ह्यो गजाली थोड्यो पळय आसा पळय अनटवर्ड इन्सिडेंट्स म्हणटा ते जाता, पूण ते प्रोटेक्ट करपाक कितें कितें आमी करूं शकता ते मेजर्स घेवपाक जाय आनी ते घेता. ओके सर, थँक्यू.